Psalm 34, verses 1, 2 and 3. Sarvakal Sarveshparak Argan Ditalo, Tachi Stuti Nirantar Muja Tondantastili. Sarveshparathai Muzo Atmo Vodvik Vusarta. Kalti Hai Aiku Ani Santos Bogu. Muje Sove Sarveshparachi Mahima Gaya. Sangata melun tacha navachi stuti karuya. Psalm 34, verses 4 and 5. Sarves parakam sutta, to makan jab dita, sagla muja akantantlo, maka nivarta. Tacher nadar laya, ani tumche mukamol, parzaltele, lazin tumchi takli. Pandag tumi kedins galchi naan. Psalm 34, verses 6, 7 and 8. Hanga sa ek dal diro, sarves parag to ulo marta, sarves portaka aikata, ani sagliata cha akantantlo nivarta. Sarves parag bietelyang, ताचो दूत वेडो गलता आनी तांका सोडयता चाका आनी पळया सर्वेस पोर कितलो बरो ताका शरणयता ती सुभागी. साम 34 वर्सेस 9 10 एंड 11 सर्वेस पराचा भक्तानो ताका भियोन चला ताका भियोन चलतल्यांक कांय सुणेना. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुक येतात पूण सर्वेस पराक सोदतल्यांक कांय सुणेना. येया म्हज्या भुरग्यानो म्हजे आयका सर्वेस पराची भिरान हांव तुमकां शिकयतां. साम 34 वर्सस 12-13 एंड 14 कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता आनी सुख संतोशाचे दीस अत्रेकता. तुजी जीब वायटा तावन पयस दवर आनी तुजे वोंट फोट उलयना जावं. वायटाक पाट कर बरें तें कर शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर. साम 34 वर्सस 15 एंड 16 सर्वेश्वराचे दोळे नितिवंतांचेर आसात ताचे कान तांची बोब आयकता पूण सर्वेश्वराचे मुखामळ कोट्या विरोध आसा तांचो उगडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडता. साम 34 वर्सस 17 एंड 18 नितिवंत मनशा उलो मारता सर्वेस पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. धैर सांडलेल्यांक सर्वेस पर लागीं आसा कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. साम 34 वर्सस 19 एंड 20 नितिवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सरेस्पर ताका निवारता. सगळीं ताची हाडां तो राखता तांतले एक पर्या मोडून वेचेना. साम 34 वर्सस 21 एंड 22 खोट्या मनशांक ताचे खोटेपण मरण हाडता नितिवंत मनशांचो द्वेष करतल्यांक क्यास्त भोगूंक मेळटली. आपले सेवकाचो जीव सर्वेस पर सुडयता ताका शरणयतल्यांक क्यास्त भोगूंक मेळची ना.